जेजूच्या निमाण्या जेवणाच्या मेजाभोवती आपल्या शिरसानं आपणाक पराधीन करून केल्ले विंचोवणेंत एकरितीचो काळोख उदेल्लो जळकता तरी जेजूच्या उतरांनी हो काळोख मैमेन बदलूंचे विशीं बरवशा बरीत उजवाड दिसून येता. येदोळसो सुवार्थेकारान संवसारांत आसलेल्या आपल्यांचो ताणें मोग केल्लो पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग कर्ण दाखयलो म्हणल्या उतरांनी जेजून शिसांचे पायदूंचे करणेक प्रस्तावन दिल्ले आमी जाणाव. जुआंवचो 13वो अध्याय जुदासान जेजूचो सांगात सोडून वेचांत आनी पेद्रून जेजूक इन्कार करचे विशीं उल्लेख करण आखेर जाता म्हूण दिसल्यार सारकें पळयल्यार मोगा विशीं उलोवन सुरू जाल्लो अध्याय मोगा विशींच उलोवन संपता. देखून निमाण्या जेवणार जेजून मोगाचो एक नवो उपादेश दिवचे मुखांत्र आपूण पराधीन जाताना ताच्या पाटलावदारांक तो मोगाधीन करता म्हणयत. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यांत तुमी मुजे शीस म्हणून सोमेस्तांक कळीत जातले म्हणल्या उतरांनी नव्या उपादेशाचे नवे साव जळकता. कित्याक हो मोग जेजून केल्ले परी करचो. हो उपादेश सर्वांक मोगाधीन करता. मोगाधीन जायनासली पराधीन मात्र करूंक शकतात. मोगाधीन जाल्ली जेजूची पाटलावदारां म्हूण दाखयतात.